तुमच्या सगळ्यांक बरी सांज जावन येता। आज तुम्ही सगळे रातची 10 वरां जाल्यार आणि श्री रामनाथ देवळाच्या मुखार बशिल्ली आसात, नटून थटून बशिल्ली आसात। जाल्यार आज कित्याक बसल्यात तुमी हांगा? आज आमगेले धालो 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 म्हळ्यार कितें? धालो म्हणल्यार आमी ते पौश म्हयन्यान प्रसाद घेतात आनी रातची धालां उबी रावतात। हे आमचे पयलीं साकून चालून गेला धालांचे। आनी रातचे आमी ते धालो खेळटात। जशे वटे होळी उबी रावतात आनी सगळे तेवटे तेवटे ते आमी म्हणटात। म्हणून जातकीर मागीर आमी रम्माची फुगडी घालतात। रम्माची फुगडी घालून जातकीर मागीर आमी भुरग्यांक कपलाक लायता, मागीर आमी दाते म्हणटात। हे आमचे सगळे धालाचे आसा पयलीं साकून। तो धालो फक्त श्री रामनाथ देवळाच्या मुखारूच खेळटात का आनी खंय खेळटात? मुखारूच खेळटात। देवळाच्या मुखारूच पयलीं साकून हे हांगाच चालू जाल्ले आसा। धालो जो आसा कितल्या दिसांचे, कितले दीस खेळटात आणि अमूक कितले नंबर किंवा सगळे बायलो खेळटात अशें कितें आसा? ना, पयलीं साकून थोड्यो बायलो येता, मागीर सगळे दिसांक सगळ्यो बायलो येतात। 7 दीस म्हणल्यार आमी धालो खेळटात। 7 दीस मागीर आमचे लिमाणी आयताराक मांड जाता, त्या दीस मागीर धालो सोंपले। मागीर हो धालो खेळपाक पयलीं मागीर कशी सुरवात करतात तुमी? आमी पौश म्हयनो सुरू जालो न्ही, मागीर आमच्या मठाच्या मस्ते आमकां बी विचारता केन्ना उबी रावया काय म्हणून मांडार। मागीर आमी ताका सांगता, आमकां दीस थरयता आनी आमी आयतारूच जाय आमकां, हो आयतार आनी लास्ट सोंपोवपाक आयतार। मागीर आयतारा आमी ताका सांगता आयतार आमी उबी रावया म्हणून। मागीर तो कितें म्हणटा, सगळ्यांक तुमी सांगा। मागीर तीन म्हटल्यार आमी हांगा प्रसादाक घेता, दामबाबालो प्रसाद घेता। आमी सगळीं बायलो वचून थंय प्रसाद जालो न्ही, मागीर आमी प्रत्येक नाल्ल घेता आनी सगळे नाल्ल घेवन आमी सगळे 7 देवाची भेट घेता। सगळ्या कडेन भेट घेतली, सांगणें केलें, मागीर लास्ट पळय आमकां नाल्ल दिता न्ही, तो नाल्ल हाडून आमी तुळशीन धरप मांडार पळय तुळस आसा न्ही, ते तुळशीन धरप पानां नाल्ल। मागीर थंय आमी बरें सांगणें बिगणें करता, सगळ्यांक आरोग्य आयुश्य मागता आनी सगळें करून मागीर आमी दिवली पेटयता। मागीर आमी मारिंगणाक आनी म्हाकाले चामुंडेश्वरी वचून एक दिवो लायता। तो लायलो मागीर जालें आमगें काम। मागीर सगळें जाल्या नंतर आमी तो गुरू म्हळ्यार आसा आमगेलो, ताका हाडचो पडटा आमकां। तो येवन मागीर वेवस्थीत सगळी ती देवा पुजा करून ते 7 राती आसता न्ही, ते 7 राती लागून 7 तिबे लावचे पडटा तुळशी। हय, मागीर ते जाल्या नंतर मागीर तो पुजा बिजा करता। पुजा जाली न्ही, मागीर सगळें सांगणें बिगणें करून नाल्ल फोडटा। मागीर ते कातल्याचे कुडके करता, ताका शिन्ने म्हणटात। ते शिन्ने मागीर आमी सगळ्या भुरग्यांक वाडटा। ते वाटले की मागीर आमी सगळी बायलो उबे रावता आनी मागीर स्टार्ट करता धालो म्हणपाक। आनी धालो म्हणटना ते स्टार्टींग आमी कितें म्हणटा, ते शिगमे पळय करता न्ही, तेजे वयल्यान ते आमचें स्टार्ट जाता। नाल्ल फोडटा ती एक लायन म्हणटा, तुळशी बिल्लावळी घेवो नारळ फोडियला, घेवो नारळ फोडियला, फोडील जाल्यार बरो जाल्यो, शिरणी कोरी आल्यो गे, शिरणी कोरी आल्यो, घेव जाल्यार बऱ्यो जाल्यो, वाटिल्यो बाळगोपाळा गे, वाटिल्यो बाळगोपाळा, वाटिल्यो जाल्यार बऱ्यो जाल्यो, सतिया साद घाला गे, सतिया साद घाला, सतिया साद घाला गे, तुम्ही मनार उब्यो रावा गे, तुम्ही मनार उब्यो रावा, मनार उब्यो रावा गे, तुमचो करून तिळा गेया गे, तुमचो बहुमान केला। सुंदर गाणें आसा। हे तुम्ही आता परंपरेन म्हणतच आयला, हेच म्हणटात। तर तुम्ही मांडार केन्ना उबे रावया, मांडार उबे रावपाक जाय किंवा मांडार आपोवया, मागीर मांड म्हळ्यार कितें? मांड म्हटल्यार तेच आमचे धालो खेळपाचो मांड न्ही। सो ज्या ठिकाणी धालो खेळटात ताका मांड म्हणटात। ज्या ठिकाणी तुळस असता, मेदेव असता,
आणि सगळे थंय पूजन केले वता आणि ज्या ठिकाणी तुम्ही रावतात ताकाच मांड म्हणटात. धालो फक्त ह्याच मांडाचेर खेळटात. हो आतां जांबावलेचो गांव आसा आणि खंयच खेळनात. खेळटा सगळे खेळटात. माझ्या गावात जांबावले याच मध्ये ह्याच मांडार आणि खंय खेळनात. ना रामनाथ दामोदराच्या देवासमोर घालते. सो जांबावलेचो जो धालो जो आसा तो श्री रामनाथ दामोदर देवळाच्या मुखार खेळतात. जी तुळस आसा तिच्या मुखार खेळटात. आणि तुम्ही ओळीनी रावया, उबी रावया म्हळ्यार पयलीं उबी रावतात तुमी आणि मागीर स्टार्ट करतात दोन्ही सायडीन. म्हळ्यार हो एक प्रकार जो आसा तो लोकनृत्याचो प्रकार. समोट फुगडी बी खेळटात तसो तातूंतच येता हो धालो. सगळे देवांचें नांव घेवन सुरू करतात. आतां तुमी हांगा ल्हान भुरग्यांक बसयल्ले आणि तांकां तिकळ्यो लायल्यो, गंध फूल लायले. ल्हान भुरगीं खेळटात तुमच्या बरोबर? ल्हान भुरगीं खेळटा म्हणल्यार तेचे रम्म म्हणून येता. कोणाचे? भुरग्याचे, ल्हान भुरग्याचे. फुगडी घातली काय ना तेंचे पयलीं ते रम्म येताले. आम्ही पदांतल्यान तांकां आपयतात. हां, पदांतल्यान आपयल्या नंतर ती मागीर येतात. म्हळ्यार पदांतल्यान तुमी देवाचें आव्हान, रंबा म्हळ्यार देव, देवाचें आव्हान करता. ताज्या बरोबर ती येतात. आयली म्हणटकूच तांकां आमी मानान बसयतात, तांकां भोवमान करतात, गंध देवळ लायतात, भोवमान करतात आनी मागीर ती विसर्जन जाता. म्हळ्यार देवी न्ही रंबा, त्यो देवी. आणि पण ताज्या भितर एक चलोय आशिल्लो. तो भाव आसता तांचो कुंडली. हां, सो 5 रंबा 5 येता किंवा 7 येता, 9 येता, अशें अमकेच अशें म्हणून नासता. रंबा ह्यो 21 रंबा आसतात. 21 रंबा आसतात. हां, आणि एकूच भाव. म्हळ्यार हांगा आतां कितले येतात? आतां 5 आशिल्ले, 5 येतात. सो त्या गाण्यातल्यान तुमी आव्हान करतात आणि मागीर त्यो येतात. आणि मागीर कितें करतात ते? तांच्या आंगण येता. तेंच्या वांगडा एक व्हडली व्हड बायल येता, आई म्हणून आसता तेंची. मानाची आई म्हणून आसता. मानाची आई. मानाची आई म्हणून आसता ती. मानाची आई म्हणून तिचेर एक रंबा येता. आणि समज जर तुका एक असले पर्सनल कितें प्रश्न आसता, कितें विचारपाचें आसता जाल्यार तो ती आमी तिका विचारपाचो, ती तेजेर ती सॉल्व करता. ती सांगतात तुजें कितें वायट आसता किंवा बरें आसता, कितें तुजो एक हें आसता तें ती सांगतात. ओके, म्हळ्यार तुमच्या जीवनान, म्हळ्यार आमच्या जीवनान, बायलांच्या जीवनान जे अडथळे येतात, सो ते अडथळे तिच्या मुखार मांडपाचे. किंवा पेच प्रसंग असतात, आरोग्य कोणाचे बरें आसना, किंवा तुमकां समजा बिझनेस, नोकरी, शिक्षण हातूंतल्यो ज्यो समस्या आसा त्यो तिच्या मुखार मांडटात तुमी. मागीर ती सांगता आणि ती मागीर ताचेर तुमकां उपाय सांगता. मागीर हें जाता. जाल्लें आसा, तुमकां अनुभव आसा सगळ्यांक, तुमचो सगळ्यांचो तिचेर विश्वास आसा. आणि ती आई आणि मागीर ह्यो तिच्यो रंबा भुरगीं, मागीर ह्या मानाची आई आणि तिच्यो त्यो भुरगीं. आणि हे 7 दीस येतात. 7 दीस रंबाक येतात. पयलीं येताले पण आतां बरी जाता. 7 दीस येतात. ज्या जाग्यार सासर म्हणजे सगळे आसता सारके त्या जाग्यार 7 दीस येतात. आता हे करताना कितें शुद्धकार बी असो कितें पाळचो पडटा? आमी प्रसाद घेता न्ही, हय. दामबाबाच्या लिंगार प्रसाद घेता, थंय तो आमकां सगळें सांगता. प्रसादाचेर आमकां सगळें सांगता कितें तुमचें वायट आसा, कितें चुकलां, कितें जालें जाल्यार तें सगळें सांगता. त्या प्रमाणे आमी सगळ्यो बायलो एक जावन ते मागीर करता. आमी हांगा डेली शेणाचो शिताडो घालता आनी सांग मारता. सदांच म्हणजे दिसभर हांगा लोक अशे भोंवतात न्ही चक्रांत, मागीर आमी कितें करता, रातचो शिताडो घालता आनी सांग मारता. मागीर आमी कोणा ना मागीर हे खेळून जातकीर लास्ट 5व्या दिसा किंवा 7व्या दिसाक कन्क्लुजन जे आमी म्हणटात ते कशें करतात? लास्ट कशें आसता?
लास्ट आमचे जेवण असतं सगळ्यो गावचे बायलो एक जाल्ले असतात ते सगळे आमच्या हांगा अगरशाळ आसा देवाचे हे आसा थंय वचून आमी सगळी बायलो वचून थंय हेल्प करता काततात शिंपतात सगळें करता वेवस्थीत आनी मागीर आमचे एक रांदपी आसता तो वेवस्थीत रांदता मागीर आमी हांगा हाडून नैवेद्य दाखयता सगळे रंबाक हांगा लायनीन पानां दवरता आनी ते सगळे रंबाक वाडटा तेंचो भोवमान जेव्हा सगळें करून घेवपाचो करतात मारिंगण हांगा सायडीक मारिंगण आसा ताका आमी पान दितात व्हडलें तेजें पान घालतात जर तेजी कोण सेवा करता पळय ते कोणाची सेवेकरी आसा पळय तो येवन मागीर ते पान सगळें घेवन वता तो घेवन गेल्या नंतर आमी सगळीं ती रंबाची पानां आसता ती घेवन अगरसाय करता रंबाची अगरसाय करता आनी थंय वतकूच मागीर ते सगळीं पानां सगळीं रंबाची दवरता आनी मागीर हांगा आमी चोरून अशी करता आमची एक बायल ती आमचो पुजेकरी आसता पळय न्ही तो येवन मागीर तो सगळें चोरू शिपडटा चोरू शिपडल्या उपरांत आमी मागीर सगळें ते वचून परत सारें मारता निवळ करतात आनी तेवटें आमच्या अगरशान बाकीची बायलां आसता ती वचून बाकीची तयारी करतात पत्रावळी दवरतात वाडटात ते रंबाची पानां आसता ती वेवस्थीत दवरतात आनी मागीर आमचे सगळ्यो बायलो गांवचे भुरगे कोण कोण आसता न्ही रुमांनी रावले लोक जावं कोण आसता ते सगळे आमी वेवस्थीत अगरशान जेवतात जेवल्या नंतर सगळें निवळ केलें पान काडलें सगळें काडलें मागीर आमी परत मांडाक येतात मांडाक येवन मागीर आमी तेंचो भोवमान करता परत जे रंबा आसता बाळकां तांकां बसयतात आनी तेंचो भोवमान करतात भोवमान केल्या नंतर मागीर ती न्हिदतात जावं वतात घरा तेज्या उपरांत आमी मागीर बायलो सगळ्यो लायनीन उब्यो रावतात रातभर आमी मागीर पदमतात न्हिदनात ज्यो सांजची आसता रातभर आमी जागयतात मदीं कितें आमकां एक समज ताण लागता कोणाक भूक लागता कोणाक आसता तेन्ना आमी च्या जावं कितें अशें करून घेतात आनी रात कशी तरी सोंपयतात मागीर सकाळीं उठून आमचो सकाळ जाता दीस जाता मागीर आमचे बाकीचे प्रोग्राम आसतात तेजे खूब हें आसता लग्न कुवाळो आसतात कोण कोण करता म्हणजे बारीक बारीक खेळ अशे ते मजा अशे टायमपास अशें म्हणल्यार जाता किंवा खेळ आनी ती एक परंपरा करून येयल्ली पयलीं सुद्दां ते आमी करतात सगळे पिंगळी एक हे आसतात कुवाळो करतात एक लग्न करतात एक पिंगळी करतात एक सावद एक करतात आनी सगळे केल्या नंतर एक आमी लास्टाक दादलो आसता बायल आसता पळय ती मागीर सगळे जण हितून भोंवतात पिंगळे म्हणजे तांबड्याच्या देवाचो भोंवतात तेन्ना आमी एक सुंदरशें पद म्हणटा प्रत्येकाच्या दारा वचून म्हणजे पिंगळी घाटाचे तांदूळ
कुठं करतं काय पेटे चाली काढतं काय आमका दुडू घालतं काय आमका दुडू तुझ्या जीवाला बरे जाऊ गे बाई तुझ्या जीवाला बरे जाऊ गे बाई सकाळच्या पाळीला पिंगळी आला दारीला सकाळच्या पाळीला पिंगळी आला दारीला पैसे घातले की मागीर आमी तांकां अशें म्हणटा तुज्या जिवाला बरे जाऊ गो बाय ते तांब्यान पैसे असतात ते म्युझिक बरी येता तेजी अच्छा कितें तरी घालता आमी ताका मग ते सगळे आले पैसे सगळ्यांनी गेले ते तांब्यातले हाडून आमी तो तांबे तुळशीन दवरता आणि त्याच्या नंतर आमी सगळे आमचे बायलां सगळे गावचे ते परत लावून उबे रावतात आणि थोडे जाणां फुगडी घालतात परत ते रंबाक आपयतात परत रंबा आपोवन ते सगळे परत हे जाल्या उपरांत आमी सगळे बायलो लायनी उबी रावतात जितके वळी पयले दिसा रावले की तितक्यो आणि त्या सगळ्या बायलांक एक एक तेंच्या बद्दल एक एक पद म्हणतात तांकां दंडवत घालतात आणि त्याच्या नंतर ती सगळी जाणां आपापल्या घरकाराचें नांव घेतात आणि मागीर आमी मानाचें शेण घालयतात शेणाचें घालतात आणि ते शेण घालयतात आणि शेणाचे ते सगळे जाल्या नंतर मागीर आमी माळ सोंपयतात सही पूर्णावती लास्ट महाप्रसाद देऊन ते सगळी मागीर पूर्णावती करून ते मागीर म्हणटा आसतना कितें म्हणटा ते म्हणटा लास्ट सोंपयता आसतना शेण घालयता म्हणून शेण घालयता शेण घालयता शेणा पडले किडे शेणा पडले किडे शेणकार देता शेणकार दिसा पडले किडे शेणा पडले किडे हय ताच्यो पयलीं बायलो घराकडेन आसताल्यो आनी तांकां वेळ आसतालो आनी त्यो करताल्यो आतां ज्यो बायलो नोकरी करतात किंवा थोडे भायर आसात सो त्योय सहभागी जातात सगळे चडशी येताच लास्ट दिसा बी चडशी सगळे लास्ट दिसा येता मागीर ही जी परंपरा जी आसा पुर्वजांनी आमच्या खातीर करून दवरिल्ली आनी ताज्या फाटल्यान शास्त्रय आसा ना जाल्यार देवाचो प्रसाद घेवपा नाशिल्ले रंबा येवपा नाशिल्ल्यो जाल्यार हो टिकोवन दवरपाक जाय मुखाल्ल्या पिळेक हो आमी दिवपाक जाय पण आयच्या युगांतल्यो चलयो ज्यो आसा त्यो मॉडर्न आनी ते म्हणटात की आमी सायन्स शिकपी शास्त्र शिकपी आमचो हाजेर विश्वास आसना अशें थोडी म्हणटात जाल्यार हे टिकोवन दवरपा खातीर आनी मुखाल्ल्या पिळेक दिवपा खातीर तुमी कितें संदेश दितली तुमकां कितें सांगपाक जाय जाल्यार तुमी सांगपाक शकता की तुमी आज पर्यंत करून आयल्यात तुमकां अनुभवी आसा तुमच्या मध्ये ऊर्जा आसा उमेद आसा उत्साह आसा आनी तुमी करत आयल्यात आमची जी पयलीं जाणटेली हय तांकां सगळें म्हणटा विणपा बरें कळटा हय तातूंतली थोडें थोडें आमकांय कळ्ळें तांचे फाटान आमची भावजो आयल्यो त्योय बी एक दिसा घरा कडेन येयल्यो ना त्योय मुखार सरल्यो आनी जाणट्या फाटल्यान आमी सगळें चलयलें रातीचो दीस करतात आनी आनंदान आसतात धालो म्हणल्यार आमची सामकी आंग फुलोवन येता ओके मुखाल्ले सोनी बी तशी करता सद्याक आयल्या मुखार माना येते की आमकां सांगपाचें लागो हें आमची गांवाची तुमचो एक संदेश आता थोडे हांगा ना थोडे भायल्या गांवांनी आसा थोडे मुंबय आसा थोडे पुण्याक आसा थोडे मडगांव पणजी म्हापसा आसा आनी पावनात आपल्या नोकरी खातीर शिक्षणा खातीर हांकां ते ताणी दवरपाक जाय न्ही सो हांकां एक संदेश तुमी दिवपाचो तुमच्या अनुभवांतल्यान कोणी एकटी सांगा पयलींची न्ही ती बाय सांगता सांगे कितें सांग पयलीं साकून सांग
तशें न्ही आमी केन्ना फुडें पिळगी कारण मातशें सांगतलें सांग धालो म्हळ्यार कितें, धालो खेळ खेळटात हे सगळें जालें. आज पर्यंत तुमी खेळत आसात, पण आयच्या युगान आयच्यो बायलो आर्थीक तांकां स्वातंत्र्य जाय आनी घोवाचे नोकरी करून भुरग्यांक शिक्षण आनी हें सगळें जायना म्हणून बायलोय आतां नोकरी करपाक लागिल्ल्यो आसा, शिकिल्ल्यो आसा. जाल्यार बायलांचो एक एकदां हाजेर विश्वास आसना शिकिल्ल्या चलयांचो. तांकां दिसता की अंधश्रद्धा, पण ही परंपरा तुमी चालू दवरल्या. तुमच्या पुर्वजांनी तुमच्या मायो जे आशिल्ल्यो जे करताल्यो ते तुमी चालू दवरल्या. तांचेर विश्वास श्रद्धा भक्ती दवरून आनी देवाचेर म्हणून आज पर्यंत ही चालू आसा. जाल्यार ही मुखारी चालूच उरपाक जाय न्ही. हे आमचे दायज जे आसा ते आमी आमच्या मुखाल्या पिळगेक दिवपाक जाय. पण आयच्यो चलयो ज्यो नोकरी करतात ते शहरान आसात, मुंबय पुणा म्हणात, म्हापसा पणजी वास्को, आनी ते येनात हांगा. किंवा न्युक्लियर फॅमिली जाल्ल्यो आसात, प्रत्येक जण आपापले संसार शहरांनी भुरग्यांच्या शिक्षणा खातीर धाडटात. तेच्या अशें जालें जाल्यार प्रश्न येता की मुखार कितें, हें बंद पडटलें काय कितें. जाल्यार हांकां तुमी कितें संदेश दिवपाक सोदतात, कितें सांगपाक सोदतात. हे आमी चालू तशें उरचें आमचें अशें म्हणून आमी एक करतात. आमचे पळय मायांनी केलां न्ही तेंच्या फाटल्यान आमी चलयले. कित्याक ते गेली न्ही ते आमी येवन हांगा मांड खेळपाक लागली तशें. अशें तें फुडें करचें म्हणून आमी म्हळ्यार आमचो विश्वास आसा. आतां फुडें ती कितें करतली तें सांगूं जायना न्ही. आतां कर बंद पडत काय बी म्हणजे पयलीं कांयच कळनाशिल्लें. आमी सुद्दां आमच्या जाणटेल्यांनी जें कितें आमकां हें केलां तेजेरच मुखार येवन आमकांय आतां विश्वास बसला आमकां. आनी एक कितें मनाक समाधान मेळटा. कितें टेंशन आसल्यार हे मांडार येवन आमची टेंशनां बी सगळीं दूर जाता. आनीक आमकां दिसता की आतां खंय पयस आशिल्लें आनी 1-2 दीस तरी आपलो टायम दिवचो मांडार येवन हेचें मुखार चलोवचें. आनी आमकां जें समाधान आमकां जो अनुभव आयला तेजे वेल्यान आमकां दिसता की सगळें म्हणजे नेण्टी भुरग्यांनी आतां मुखार सरचें आनी अशेंच चालू दवरचें. तेतून आपले मनाक खूब समाधान मेळटा. कितें जरी आपली टेंशनां आनी टायम नासलो जाल्यार सुद्दां त्या टायमार आमी आपली कामां कशी तरी फास्ट करतात आनी हांगा धांवट येवची अशें दिसता आमकां. घरान तशें आणि आता असं त्या माणसांनी सांगता सगळे आपल्या आपल्या सोना घेऊन मांडार हाडून दवरूंक जाय. जाल्यार मुखार कसली ती कोणाले सुरू येना न्ही कोण सुना आयल्या तांकांच खबर आसा बाकी सुना आयल्योच ना. तांगे मुखार कशी तांकां कशें कितें कळटलें कांय कळपाना न्ही. आमी आतां आमची चलयोय जाल्यो सुनय जाल्यो आमकां सगळें खबर आसता. आमकां न्हीद पडना धालो म्हणल्यार न्हिदांसून उठून हांगा येवपी लास्ट दिसा तर कशीच न्हीद पडना. हरशीं आमकां घरा कडेन 9 जाली 9:30 जाली की न्हीद. ज्या दीस आमचो दाराचो निमाणो दीस आसता रात आसता त्या दीस आमकां हांगासर रातची कशीच जेम पडना. मुद्दम घरा कडेन वचून न्हिदल्यार सुद्दां सूख लागना. केन्ना काय वचून मांडार वचली आनी ती रात कशी वता ही आमकां कशीच कळना. इतकी मजेन आनी इतकी सामकी उत्सवान वता की सोंपूच न्हय अशें दिसता. एक वेळार की रात धालो सोंपूच न्हय अशें दिसता. पूण ती देवाची तितकीच इच्छा आसता आनी तितकेच बंधन आसता. तितकेच दिसा बद्दल तितकेच करपाचें आसता न्ही म्हणून तो कंपल्सरी सोंपोवचेच पडटा. मागीर तुमी उमेदीन दुसऱ्या वर्साची वाट पळयतात. धालो पौश म्हयनो केन्ना येतात आनी आमी धालो केन्ना खेळटात. पौश म्हयन्याची अमास आज आयली की आमी रोखडी अमाशे दिसूच म्हणटा जाल्यार आमी मटक्राम आसता विचारया आमी बेगीन करया आनी अंदू तर आमी काल अमास आनी दुसरे दिसा स्टार्ट करतात. खूब बरें दिसलें तुमकां मेळून आनी धालो
पाऊस पडे ऑटोमध्ये में पाऊस पडे ऑटोमध्ये में पाऊस पडे ऑटोमध्ये में पाऊस पडे ऑटोमध्ये में पाऊस पडे ऑटोमध्ये में
I'm
गेला गे वो शेजे बांधित गेला गे वो शेजे बांधित गेला आमचा पंडित भला गे वो शेजे उजेड गेला गे वो शेजे उजेड गेला गे वो शेजे उजेड गेला आमचा पंडित भला गे वो तोळियो बांधित गेला गे वो तोळियो बांधित गेला गे वो तोळियो बांधित गेला आमचा पंडित भला गे वो तोळियो उजेड गेला गे वो तोळियो उजेड गेला गे वो तोळियो उजेड गेला आमचा पंडित भला गे वो तुळशी बांधित गेला गे वो तुळशी बांधित गेला गे वो तुळशी बांधित गेला आमचा पंडित भला गे वो तुळशी उजेड गेला गे वो तुळशी उजेड गेला गे वो तुळशी उजेड गेला आमचा पंडित भला गे वो मानका शिपित गेला गे वो मानका शिपित गेला गे वो मानका शिपित गेला आमचा पंडित भला गे वो मानका वेचित गेला गे वो मानका वेचित गेला गे वो मानका वेचित गेला आमचा पंडित भला गे वो वज्रा शिपित गेला गे वो वज्रा शिपित गेला गे वो वज्रा शिपित गेला आमचा पंडित भला गे वो वज्रा वेचित गेला गे वो वज्रा वेचित गेला गे वो वज्रा वेचित गेला आमचा पंडित भला गे वो मोत्या शिपित गेला गे वो मोत्या शिपित गेला गे वो मोत्या शिपित गेला आमचा पंडित भला गे वो मोत्या वेचित गेला गे वो मोत्या वेचित गेला गे वो मोत्या वेचित गेला आमचा पंडित भला गे वो विडे वाटीत गेला गे वो विडे वाटीत गेला गे वो विडे वाटीत गेला वो विडे पडला गेला गे तुझे पाले पडला गेला गे तुझे पाले पडला गेला
हरिओम. श्री दामोदर परिवाराद्वारे श्री दामोदर कथा चॅनल्स सुरू आसा आणि हातूंतल्यान दामोदराच्यो बऱ्योचश्यो कथा जाल्ल्यो आसा. हांव तुमचे कडेन नम्र विनंती करता की तुमी ह्यो कथा आयकुच्यो, पळोवच्यो आणि ते लायक करच्यो, सबस्क्रायब करच्यो आणि ताचेर तुमी कमेंट्स दिवचे. तशेंच चडांत चड लोकांक हाजो प्रचार करचो आणि तुमकांय जर कथा सांगपाच्यो आसात, तुमचो अनुभव कथन करपाचो आसा जाल्यार तुमी श्री दामोदर परिवार हांकां कॉन्टॅक्ट करचे अशी हांव तुमचे कडेन नमळायेची विनंती करता. हरि ओम.